ज्या आम आदमी पार्टी गोयकारांनी पुराय न्हयकारली, जांच्या 40 उमेदवारांमधल्या 39 उमेदवारांची अनामत रक्कमूय जप्त झाली, जांची उपस्थिती आज खंयच दिसना, तेच आज थतरवितर जावन गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाई हांचेर आदार नाशिल्ले आरोप करतात, असो आरोप गोवा फॉरवर्डाचे मुखेल म्हणयारे ट्राजान डिमेलो हांणी केलो. सोमाराक पणजेंत ते पत्रकारां लागीं उलयताले. गोवा फॉरवर्डाचो वेंचणुके पयलीं भाजपा लागीं समजिकाय आशिल्ली म्हणपाचो आपण केल्लो आरोप निराधार. उरफाटें गोंयकारांक आप गोंयांत बिगर भाजपा मतां फोडपा खातीर उमेदवार उबे करता म्हणपाचो हेत स्पश्ट खाणान खबर आशिल्लो. इतलेंच न्हय, तांकां भाजपानूच उबे केल्यात असो लोकांचो समज जाल्लो, देखून तांकां मतदारांनी बरोच मार दिलो अशें त्राजानो हांणी सांगलें. आनी सगळें खबर आसलें, एवरीबडी न्यू, द पब्लीक परसेप्शन वॉज वेरी क्लियर that AAP was contesting to divide the non-BJP votes. And every Goyakarani was planted in the poll. 39 seats and 38 deposits up. These charges, no. Go forward party, these charges were in a factual position. The food and evidence is so much that they were BJP. आनी जोरी तर गोवा फॉरवर्ड हितून नासली जाल्यार आप 20% वोट जो तो घेता जाल्यार भारतीय जनता पार्टी वूड हॅव एबल टू फॉर्म द गव्हर्नमेंट ऑन इट्स ओन बाय गेटिंग 21 सीट्स एंड दॅट वॉज द गेम प्लॅन. गोवा फॉरवर्डान भाजपा वांगडा युती केल्ली तेन्ना तांचे सगळे समर्थकांक अजाप जाल्लें, पूण आयज गोवा फॉरवर्ड आनी ताचे फुडारी विजय सरदेसाय हांणी जो निर्णय घेतलो तो गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपणाच्या बऱ्या खातीरूच म्हणपाचें लोकांक कळां अशें त्राजानो हांणी फुडें सांगलें. आयज ते आर सो नर्वस, इन्स्टेड ऑफ अटॅकिंग द पार्टी दे आर अटॅकिंग आवर लिडर विजय सरदेसाय, बिकॉज इट इज बिकमिंग व्हेरी क्लियर टू एव्हरी गोवन दॅट विजय सरदेसाय इज टेकिंग अप इश्यूज दॅट वील सेव्ह गार्ड द इंटरेस्ट of Goyankar and Goyankarpon. And this is making them totally nervous. That Vijay had a pre-poll alliance with the BJP, even a blind man will not deceive it. In fact, the Vijay himself was in a big dilemma. And everybody knows how the party that was given a mandate played mischief and how Vijay was compelled आपान गोंयच्या मतदारांचो विश्वासघात केला. आयज तांचे उमेदवार खंयच दिश्टी पडनात. आपान जे उमेदवार उबे केल्ले ते आयज सरकारला कडल्यान फावोर मागपाचो यत्न करतात काय कितें हाची जाप आपान दिवंक जाय अशें ताणी म्हळें. वेर इज दॅट कॅन्डिडेट ऑफ द आप? लेट अस फर्स्ट टेक फार्थोर, लेट अस गो टू अदर. वेर इज ही गॉन बॅक फॉर इलीगल कन्स्ट्रक्शन इन हॉटेल्स? ऑर इज ही बी गॉन बॅक टू हिज construction activities? Where is he? Where are those topis that used to be seen? Where they are? Where are the other candidates? They have left the people in the lurch. But fortunately, people don't have to go to topiwalas because the government is responsible to the Goyankar. He's very responsive. आज सरकारान राष्ट्रीय जलमार्गाविषयी अंतर्गत जलमार्ग अधिकारिणी, बंदर कप्तान आनी एमपीटी मदीं जी कबलात करपाची थारायल्या ती विजय सरदेसाय हांणी गोंयकारांचे हीत सांबाळपा खातीर तांची गरज आसा हे मुख्यमंत्र्यांक पटोवन दिले उपरांतूच थारायल्या अशें राजन हांणी सांगलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार मनीष वांयगीकार.